भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. पूण कितली व्हड देवाची काकलूत, कितलो म्हूण देवान आमचो मोग केलो. आमच्या पातकांक लागून आमी मेल्लीं आसल्यां आनी तेन्नाच क्रिस्ताच्या एकवटांत ताच्या वांगडा देवान आमकां नवो जीव दिलो. ताच्या फुंक्याच्या देण्यान तुमकां सोडवण मेळ्ळ्या. It's your blood that cleanses me. It's your blood that gives me life. It's your blood that took my place in redeeming sacrifice and washes me whiter than the snow, than the snow. My Jesus, God's precious sacrifice. It's your blood that cleanses me. It's your blood that gives me life. It's your blood that took my place in redeeming sacrifice and washes me whiter than the snow, than the snow. My Jesus, God's precious sacrifice. म्हज्या आपूण बाईच्या बाबा भयणीनो, today we celebrate the Mercy Sunday or Divine Mercy Sunday, दिव काकुतीचो आयतार. आनी ह्या आयतारा दीस तुमचे मुखार एक दोन कल्पना दवरता आसतना पयले सुवातीर दोन उदाहरणां एग्जाम्पल्स तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. पयलें उदाहरण जावन आसा सेंट जेरोम ह्या भाग्यवंताच्या जिवितांतलें. भाग्यवंत जेरोमा लागीं देवान मागलें, जेरोम तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? कसलें दान तूं म्हाका दिवंक सोदताय? जेरोम चिंतूंक पडलो आनी चिंता चिंता ताच्या मनान आयली, म्हजो व्हडलो वावर जावन आसा जें पवित्र पुस्तक ग्रीक भाशेन आसली तें हांवें लातीन भाशेन ट्रान्सलेट केलां, अणकार केलां आनी हाचे खातीर म्हजें जिवीत हांवें कोबार केलां. हो म्हजो व्हडलो वावर. जेरोमान चिंतलें, हो वावर हांव देवाक भेटयतलो. आनी जेरोमान सांगलें जेजूक, हांव तुका दिवंक सोदतां जें पुस्तक हांवें ग्रीक भाशेन आसा तें लातीन भाशेन ट्रान्सलेट केलां. हें पुस्तक हांव तुज्या हातान घालूंक सोदतां. हो म्हजो व्हडलो वावर. पूण जेजू खुशाल जावंक ना. पूण जेजून जेरोमाक म्हणलें, जेरोम म्हाका हें पुस्तक नाका, म्हाका तुजीं पातकां दी, म्हाका तुज्यो थायण्यो दी. आनी ह्या खातीर आमी पळयता जेरोमांची चित्रांत आमी पळयता जेरोम फातर घेवन आपलें ओड्डें बुडयता आनी ताचें रोगतां व्हांवता. म्हापशां फिरगोजीन
जंयसर हांवें काम केलां 4 वर्सां. थंयसर तातूंत स्टॅच्यू आसा आनी स्टॅच्यूचेर आमी नदर घातल्यार ताचे मुर्तीचेर हें आमकां दिसून येता. तो फातर घेवन आपल्या ओड्डेन धाडायतालो आनी आपल्या पातकांचेर ताळण्यांचेर तो झुजतालो. आनी देवान ताचे लागीं मागली, ही तुजी ताळण्यो, ही तुजी पातकां म्हाका दी, हांव तुका सगली काकूत फावो करता. दुसरें उदाहरण तुमकां दिवंक सोदतां. मादर एंजेलिका जिणें EWTN हें चॅनल घडोवन हाडलें. एक दीस ती कॅलिफोर्नियांत गेलेली आसतना वेळेर एक व्हडलें ल्हार आयलें आनी तिचे पांय सरशें फुटलें आनी एक ल्हाराचो तेंबो तिच्या हाताचेर पडलो. आनी तेन्ना हो आवाज तिच्या मनान आनी कानान आयकूंक आयलो, हो तेंबो पडला पळय तो, पोत्तून तूं दर्यांत उडय. आनी मादर एंजेलिकान हो तेंबो काडलो आनी पोत्तून दर्यांत उडयलो, जो तिच्या हातार पडलो. आनी देवान तिका सांगलें, आतां तुज्यान हो तेंबो सोदून काडूंक जाता. आनी मादर एंजेलिका म्हणूंक लागली, ना. आनी तेन्ना जेजून तिका सांगलें, हे भाशेन म्हजी काकूत, तुजी पातकां कितलींय जावं हे दर्या भाशेन म्हजी काकूत जावन आसा, पातक्या सोबी. आनी EWTN चॅनला वरवीं आमकां देवाची काकूत अनुभवूंक मेवता. मिसां वरवीं, उलोवपां वरवीं आनी दुसऱ्या प्रोग्रामां वरवीं. मोगाच्या बाबडीनो, आयज देव काकूचेचो आयतार आमी संभ्रमता. आनी आयतारा दीस आमकां देव इतलें जाणा जावंक आमकां उलो मारता. तुजें पातक कितलें व्हड जावं, तुज्या पातका परस म्हजी काकूत व्हडली जावन आसा. आनी ह्या खातीर म्हजीशी ये, तुजी पातकां ओडकून घे, तुजी चुकी ओडकून घे, आनी हांव त्यो म्हज्या रोगतान तूं धुवन काडटलो आनी तुका नवें जिवीत दितलो. भाग्यून पावलो म्हणटा, केदी व्हडली देवाची काकूत, केदी व्हडली देवाची कोनवाडाय. आमी पातकान मेलेले आसतना पर्यान ताणें आमकां सोडयल्यान, आमकां नवो जीव दिला. ही परब पाप साहेबान 2000 वर्सां घडोवन हाडली आनी परगट केलें. दर दुसऱ्या आयतारा दीस पास्कांच्या ही परब व्हड्या दोबाज्यान आमी संभ्रमची. कित्याक हें दर्शन जेजून फावस्तिना ही माद्रीक, जिका आमी सांत म्हणून आयज 5 सात्तांव, तिका हें दर्शन फावो केलें. आनी तेन्ना तावन पाप साहेबान 2000 वर्सां तावन ही परब संभ्रमूंक सगळ्या इगोर्जांक उलो मारलो. तिच्या जिवितांत आमी कितें पळयता जायत. 2 वस्तू तिच्या जिवितांतल्यो ज्यो तिणें डायरीर बरोवन दवरल्या, त्यो आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. ती आपल्या जिवितांत इतलें मागणी सॅक्रिफायस करता आसतना पर्यान तिच्या जिवितांत जायत्यो ताळण्यो येताल्यो. आनी ह्या खातीर ती जेजू लागीं शीण कोत्ता, आपूण इतले मागणी कोत्ता, इतले उपास कोत्ता, तरी ह्यो ताळण्यो म्हाका सोतायता, कित्याक जायत. आनी जेजूक ती उलो मारून सांगता, हांव कोणा भाशेन कश्टवता पळय ती ह्यो ताळण्यो म्हज्या जिवितांतल्यो पयस करूंक. आनी जेजू सांगता, जेन्ना तूं ह्या ताळण्यांचेर झुजताय तेन्ना तुजे सगळ्या कश्टां वरवीं हांव हो संवसार अदीक बरो करूंक वावुरता. कितें आमकां शिकयता जायत, आमच्या कश्टांक, आमच्या सॅक्रिफायसांक, त्यागांक मोल आसा. जे सगळे सॅक्रिफायस सेंट फावस्तिनान आपल्या जिवितांत काडले, अनुभवले, ह्या सॅक्रिफायसा वरवीं तिणें जायते बरेपण,
संवसारांत हाडली. पयली शिकवण आमकां सेंट फावस्तिना दिवंक सोदता ती म्हणल्यार ही आमच्या जिवितांत कोश्टांक मोल आसा. ह्या दिसांनी आमी हे पिडेक सांपडल्या जायते कोश्ट आमी भोगता, जायती निराशेपण आमी अनुभवता. असले वेळार हे कोश्ट आमी देवाच्या हातान घालुया आनी ह्या कोश्टा वरवीं आमचे कुटुंब, आमचे राज, गोंयचे राज, आमचो संवसार सुरक्षीत कर, ह्या वायटांतलो आमकां निवार म्हूण मागुया आनी हे कोश्ट देवा मुखार घालुया. दुसरी वस्त सेंट फावस्तिना आमच्या दोळ्या मुखार दवरता ती म्हणल्यार आमी दुसऱ्यां खातीर मागूंक जाय. एक दीस देवान तिका दाखोड केलें वासा एक शार आसलें ताचें आपूण निसंटन करतलो म्हणून, पनिशमेंट दितलो, शिक्षा दितलो म्हणून. आनी तेन्ना सेंट फावस्तिनान देवा मुखार मागणें केली आनी मागलें ह्या शारा खातीर, रोडली ह्या शाराची निसंटन करिना जावं, ह्या शाराक शिक्षा दिना जावं. आनी असले वेळार जेजू तिचे लागीं विचारताय, तूं कित्याक रडटाय? आनी फावस्तिना म्हणटा, पळय म्हणटा, कितलीं आमची भाव भयणां आसा दुर्बोड, असोक्त, तांचें निसंटन जातलें, तांचे म्हाका चुचुरे दिसता. आनी जेजून तिका म्हणलें, म्हाका अदीक चुचुरे दिसता, कित्याक जे हांवें सगळे कोश्ट काडल्या ते तांकां सांगूंक कोण ना. ह्या कोश्टाचो तांकां खबर आयज पर्यंत मेळूंक ना. आनी सेंट फावस्तिनान हे मागणी केलें देखून ह्या शारा खातीर देवान ह्या शाराचे कोश्ट, ह्या शाराची शिक्षा जी तांकां भोगूंक जाय आसली ती काडून उडयली. मोगाच्या बाबडीनो, हे भाशेन आमच्या कोश्टां वरवीं आमच्या घोराब्यान येतले कोश्ट, आमच्या घोराब्यान येतलीं दुखां, आमच्या घोराब्यान येतली पिडा शिडा काड म्हणून जेजू लागीं मागुया. आयची परब संभ्रमता आसतना आमी कितें करुया? 3 वस्तू आमच्या मनांत हाडुया. पयली वस्त, जें चित्र सेंट फावस्तिनाक जेजून दाखोड केलेलें तें चित्र आमच्या घोराब्यांत उबें करुया. ह्या चित्राचेर आमी पळयता 2 जोरी रेज आमकां दिश्टी पडटा, एक उदकाचो आनी एक रक्ताचो. हे उदक आमच्या बाप्तिस्माचो आमकां उगडास करता आनी हे रगत जो सॅक्रिफायस जेजून गोलगोथा दोंगरार केलो आमचे खातीर हाचो आमकां उगडास करता. तर हें चित्र आमच्या घोराब्यान उबें करुया आनी ह्या चित्रा मुखार आमी दिमी घालून आयज पयले सुवातेर चॅपलेट्स ऑफ डिवायन मर्सी आमच्या घोराब्याच्या वांगड्या सांगाता बरोबर हें मागणें करुया. आयच्या आयताराच्या वाचपान आमी पळयता धर्मदुतांचो इतिहास ह्या वाचपान पयलीं क्रिस्तांवां हे वस्तूंक विस्वाशी आसली. पयली वस्त ती धर्मदुतांची शिकवणेक उक्ती आसली, तांची शिकवण आयकताली. दुसरी वस्त भावपणाचो एकतार सांबाळटाली. तिसरी उंड्याचे मोडणेंत वांटो घेताली आनी चवथी वस्त मागण्यांत वांटो घेताली. क्रिस्तांवां आपणाची सगळी ग्रेसकाय हाडून धर्मदुतांच्या पांयाशीं दवरताली आनी ह्या खातीर कोणाक कांयच उणें नासलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी आमची जायतीं भाव भयणां ह्या त्या आकांताक सांपडल्यांक थोड्यांक जेवणाच्यो वस्तू मेळनात. जे आमचे मायग्रंट्स आसा तांकां आमचो उंडो मोडुया. तांचे खातीर जे कितें आमचे लागीं सुबेज आसा ते उदारपणान तांकां दिवया.
थोडी फावटी आमकांच उणें करून तांकां कितें आमी वांटुया तेन्ना आमी पयले क्रिस्तांव भाशेन जावंक पावतले. काकुतीचे दूत आमी जावया. जेजून ही काकूत वांटली. जेन्ना तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो तांकां म्हणलें, पवित्र आत्मो घेयात, जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती बक्षतली. आनी भाशेन आपली काकूत धर्मदूताच्या हातांनी घातली. आयज आमी बरें कुमसार करुया. कुमसार करूंक जायना जाल्यार दूख धरून आमी मिसान वांटो घेवया. आयज देवान आमकां आपली काकूत उक्ती केलेली आसा. ही काकूत आमी उदारपणान देवाची अणभवुया. देवाक एकलो मनीस आमचे मदलो पिड्डेर जालोलो नाका. जेन्ना जेजू पयलेच फावट आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो तेन्ना तोमास तांचे बरी नासलो. आनी जेन्ना तोमासाक तांणी सांगलें आमी सुम्यांक पडयला म्हणून तोमास म्हणूंक लागलो, हांव ताच्या हाताच्या किड्याच्या बुरकांनी हांव बोट घाले शिवाय आनी म्हजो हात ताची कुशीन घातले शिवाय हांव स्वत मानच्याक ना. आनी दुसरे फावटी तोमासाक मेळूंक किरीत भाशेन जेजू आयलो. तोमासाने स्वत परगट केली, म्हजे सुमिया, म्हजे देवा. जो डावटींग टॉमस आसलो तो बिलिव्हिंग टॉमस जालो. दुबावी टॉमस आसलो तो भावार्थी टॉमस जालो. आनी ह्या भावार्थाचे गोठायेन धिरान ताणें आमच्या भारतान पासून क्रिस्ताक परगटलो. मोगाच्या बाबडीनो, हीच देवाची काकूत आमच्या जिवितांतल्यान आमी परगटुया. पयले क्रिस्तांव भाशेन दुसरे सोबे उदार जावया. आनी हें कोत्तलें जाल्यार सदांच आमच्या गोराब्यान मागण्यांक तेर्साक तीर रावुया. देवाचें उतर वाचून ताची नियाड करुया. आनी ह्या वरवीं देवाची काकुतीचे दूत आमी जावंक पावुया. Wish you all a very happy feast of divine mercy. देवाची काकुतीची तुमकां खुरपी बरीत परब हांव दितां. देवान तुमचेर आनी म्हजेर आशिर्वाद घालूं. Jesus.